सोनवार 15 जून 2024. मुखेल ओळ: होय जाल्यार होय, न्हय जाल्यार न्हय. नियाळा आदार. म्हजो डॅडी एकदम शिस्तीचो मनीस आसलो. म्हज्या भावाक वो भयणीक डॅडी लागचें कितेंय जाय जाल्यार, देखीक डॅडी म्हाका पार्टेक वचूंक जाय, ताणें होय म्हणलें जाल्यार वचूंक जातालें, ना जाल्यार ना. तो चड उलयनासलो. कितें गरजेक जाय तितलेंच आनी शिस्त सांबाळपी. वेळार आमोरी, तेर्स, इश्टा बरोबर खेळप, वेळार जेवण आदी. पयल्या वाचपान एलिजेवान एलिजाक होय म्हणलें आनी तो ताच्या फाटल्यान गेलो. आमचो देव प्रामाणीक. देवाचें उतर होय जाल्यार होय, न्हय जाल्यार न्हय. सत उलोवपाक आमी भिवंक फावना, कित्याक देवाची जाणवाय आमचे ठांय आसा. होय जाल्यार होय आनी आमच्या उतराक आमी नेगार वचूंक फावना. आयच्या शुभवर्तमानान आमकां जेजू सांगता, तुमचें उलोवप इतलेंच जावं दी, होय जाल्यार होय, न्हय जाल्यार न्हय. हाचे वूण ओगळें तें वायटव्या कडलें येता. आमी चड उलोवंक फावना, कित्याक आयचो जबाब सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात. दिसा दिसपटी सकाळ फुडें आख्ख्या दिसा पासत जेजूचो आदार घेवंक जाय. आमच्या तोंडांतलीं उतरां भायर सरतात ती पवित्र आसूं, ना जाल्यार देवचार आमकां नाडूंक उबो जातलो. म्हजो थाराव: दिसभर कितें उलोवंक जाय तें हांव सकाळ फुडें मागण्या वरवीं जेजूची जाणवाय घेतलें.